Today we distribute fruit bearing and medicine plants in Agasai. We distribute around 500 fruit bearing trees and medicine plants. आज प्लांट डिस्ट्रीब्यूशन इवेंट केल्लो आहा आमच्या एलन सिल्वेरान. बाप आमचो युवा नेता, आमचो नेवो आहे ह्या जनरेशना खातीर न्यू लीडर, न्यू एक इमेज. तेणें आयज बरो एक इवेंट केल्लो आहा आनी अशेंच तेणें आमचे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें इवेंट करचे, आमचे युथांक एकी कडेन हाडचे. Just like we have common blood among all humans, Hindus, Muslims, Sikhs and Christians. हांव विताल गोन्साल्वीस. हांव येयलो झाडां व्हरपाक. एलेन बाबान म्हाका हिंगा आपयला, पूण झाडां सगळीं काबार. पूण तेका देवा कोण सावूत मागता, कित्याक तेणें सगळ्याक लोकांक आयज दादोशी केले आनी हे फुडें तेणें हेज्यानूय बरीं बरीं कामां करची. देव बरें करूं. आयज एलन बाबान आनी एलन सिल्वेरा फाउंडेशन ट्रस्टान आयज सगळ्यांक झाडां वाटलेलीं आहा. जवळ जवळ 400 ते 500 झाडां तेणें वाटल्या. आनी आमकां एलन सिल्वेरान आमकां ही झाडां हाडल्या. Today we distribute fruit bearing and medicine plants in Agasai. We distribute around 500 fruit bearing trees and medicine plants. आज प्लांट डिस्ट्रीब्यूशन इवेंट केल्लो आहा आमच्या एलन सिल्वेरान. बाप आमचो युवा नेता, आमचो नेवो आहे ह्या जनरेशना खातीर न्यू लीडर, न्यू एक इमेज. तेणें आयज बरो एक इवेंट केल्लो आहा आनी अशेंच तेणें आमचे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें इवेंट करचे, आमचे युथांक एकी कडेन हाडचे. Just like we have common blood among all humans, Hindus, Muslims, Sikhs and Christians. हांव विताल गोन्साल्वीस. हांव येयलो झाडां व्हरपाक. एलेन बाबान म्हाका हिंगा आपयला, पूण झाडां सगळीं काबार. पूण तेका देवा कोण सावूत मागता, कित्याक तेणें सगळ्याक लोकांक आयज दादोशी केले आनी हे फुडें तेणें हेज्यानूय बरीं बरीं कामां करची. देव बरें करूं. आयज एलन बाबान आनी एलन सिल्वेरा फाउंडेशन ट्रस्टान आयज सगळ्यांक झाडां वाटलेलीं आहा. जवळ जवळ 400 ते 500 झाडां तेणें वाटल्या. आनी आमकां एलन सिल्वेरान आमकां ही झाडां हाडल्या.